रातची 10:35 जाल्ली आसा. आमी सकाळी 9 हांगा प्रोटेस्टाक येयल्ले आनी आमचो हो प्रोटेस्ट आसलेलो 9 to 5:30. आयज खंय तरी आमकां लोहिया मैदाना वयल्यान हांगा हाडून घातले. आमचे जे 4 जाण जे असेंब्लीन गेल्ले तांकां आयज खंय तरी अरेस्ट करून दवरलेले आसा. आतां आमी हांगा आमचो डिमांड आसलेलो जो पर्यंत तांकां रिलीज करना आमी हांगा रावतले म्हणून. आतां आमकां थंय कळपाक येता की जो डेप्युटी कलेक्टर आसा जो आमच्या एडवोकेटान जर कॉन्टेक्ट करपाक ताका सांगलें जाल्यार तो सांगता आपूण खंय हॉस्पिटलान आसा, आवय बरी ना, 2 म्हणल्यार राव, 24 वरां राव, म्हळ्यार अश्यो काणयो तो सांगता खंय. आमी ताका क्लियरली सांगता जर सुद्दां बेल सुद्दां आमी अप्लाय करता इट इज आवर फंडामेंटल रायट. तूं अशी बेल हांगा मागीर यो फाल्यां यो हें तूं सांगपाक शकना. जर तुका हें आसा जाल्यार तूं रिजेक्ट कर बेल. आमी हे जे लोक पळयात तुमी जी जाणटेली अजून पर्यंत 10:30 जाली आमी हांगा मडगांव ह्या पुलीस स्टेशनाचेर आसात आनी ह्या सरकाराक अजून पर्यंत कशी जाग येयना काय आमकां कळना. ह्या लोकांचे हाल करून वो आमचो जो आमदार आसा सभापती वो आतां खंय वचून घरान न्हिदलो. ह्या लोकांक तुज्या मतदारसंघाच्या लोकांक हांगा पुलीस स्टेशनार सोडून तूं वचून न्हिदलो घरा. हो क्वेश्चन करताय का? आमचे हे 4 जाण आसा तांकां केन्ना तुमी सोडटा हे बेगींतल्या बेगीन आमकां जाय. जर तुमी जर 15 मिनटां भितर जर आमकां रिप्लाय येयना जाल्यार आमची स्टेप कितें आसा ती तुमकां परत सांगता. आमी वचोन ते भितर जेलीन न्हिदतले पयलीं सांगता.